आयज आसा आमचो श्री केळबाई देवीचो वाडदिवस। आयज हांव आनी आमचो डॅडी वाडदिवसा उबा भायर सरले। थंय पयल्या एक आंबो बरोच चवला म्हणून ताका आंबे बरे येता दिसता। हे पळया आमचे देवीचे सुंदर दर्शन। देवी पळया कशी तरेतरेची फुलांनी सजयला, रूप सारखे सुंदर। हे पळया लोक प्रसादाक कशे लायनीन उबे आसा। सगळे वाडपी सुद्धा उमेदीन वाडटा। ते जाम सुद्धा जायना, ते उमेदीन वाडटा। हे देवीचो चमत्कार, तेंचो हात कसोच वळना। ते लोकांक वाडीत आसा, लोक येत आसा, प्रसाद घेत आसा, वसत आसा म्हटल्यार तेंचे हात कशेच जाम जायना। तेंकां देवान एक बरी ताकद दिला आयच्या दिसा। ते जेवण लोकांक वाडीत आसा, वाडीत आसा, वाडीत आसा आनी लोक वचत आसा, प्रसाद घेत आसा। हे पळया आमचे देवीचो प्रसाद कसो आसा तो। सगळे उमेदीन प्रसाद खाता देवीचो। आंटी निंटी सुद्धा हांगा येयला जेवपाक। हे पळय आमचे रांदपी पळय उमेदीन रांदतात। तरेतरेचे पकवान रांदप चालू आसा। तरेतरेची भाजी, तरेतरेची फळां। हे पळय आमचे मिरची भाजप सुद्धा चालू आसा। जेवण सगळ्यांक आयज गरम गरम हुनहुनीत सगळ्यांक खावंक गावले। हे पळय वॉटरमेलन, हे आमचे ताट पळय रेडी करतात दुसऱ्यांक। हे पळय मामा सुद्धा हांगा येयला गोटी घेवपाक। हो पळया ही पळय आमची माई सुद्धा येयला हांगा देवाचे दर्शन घेवपाक। ही पळय आमचे सराउंडींग देवाची एरिया कशी आसा ती सुंदर लुबावीक। हांगा ल्हान भुरग्यांची खेळणी सुद्धा येयला। भुरग्यांक जाय तशी खेळणी घेवपाक भुरग्यांक फक्त 100 रुपयान आसा ती। जाय जाल्यार भुरग्यांनी हांगासून खेळणी घेवपाची। आमचे भक्तगण देवीक पांया पडून भायर सरले। भिंगटां आनी चणे सुद्धा आसा, प्रोटीन खावपाचे भिंगटां आनी चण्यांनी। हे पळय बलून वालो सुद्धा आसा, हांगा बलून काडटा पळय कशे ते उमेदीन काडटा तो आपले बलून। हे पळय आमची बायलां सुद्धा हांगा लोकांक वाडपाक रेडी आसा। ही सुद्धा जाम जायना, तांकां सुद्धा देवीन पावर दिला। हे पळया सराउंडींग, हे पळया आमचो देवीचो प्रसाद ते खायत आसा। तेंचे वदच्यान ते प्रसाद तांकां आवडलो, इतको आवडलो ती आनीक घेवन ते खायत आसा। हो पळया आमचो धोणी सुद्धा हांगा येयला। हे पळया कोणाचे लग्न सुद्धा हांगा आसले, तो सुद्धा गेलो आपली गाडी घेवन। आयज आमचो देवीचो वाडदिवस। तशेंच कोणाचे MLA आसा, कोण CM आसा, तेंचे बर्थडे कशे भरपूर लोक येता, तशे देवीच्या वाडदिवसाक सुद्धा 33 कोटी देव येता। ते 33 कोटी देव खंयच्याच रुपान सुद्धा येवंक शकता। हितून सुद्धा देव आसूं शकता, हितून सुद्धा देव आसूं शकता, हितून सुद्धा देव आसूं शकता। 33 कोटी देव खंयसर आसूं शकता। कित्याक आयज वाडदिवस आहा आमचे देवीचो, त्या खातीर 33 कोटी देव 100% हांगा प्रेझेंट आसतले। ते खंयच्या रुपान आसूं शकता। हे पळय जेवपाक बसला, तेंच्या रुपान कोणाच्या सुद्धा रुपान 33 कोटी देव आसूं शकता। तशेंच कोण CM, कोण एक्स CM, तेंचे बर्थडे कशे MLA वयता आनी लोक सुद्धा वयता पब्लीक। तशेंच कोणाचो देवीचो बर्थडे आसलो जाल्यार 33 कोटी देव 100% येता आनी पब्लीक सुद्धा येता। हे पळया हितून सुद्धा देव आसूं शकता। हे देवाचे सुद्धा जेवण फिनिश जालें, भितून सुद्धा देव आसूं शकता, खंयसर देव आसूं शकता। आमी सांगून कंपेर करूंक शकना की देव भितून ना। देव कित्याक आसूं शकता हेंच्या भितून, कित्याक ते एकाच इंटेन्शनान येता, एकाच मनान येता, एकाच भक्तीन येता। त्या खातीर तेंच्या मनान त्या टायमार देव भितून सरता। सपोज आनी खंय ते पब्लीक एरियार असले, तेंचे इंटेन्शन सारखे नासता, तेंचे रॉंग इंटेन्शन आसता। जे तुमच्या मायंडान अजून केन्नाच येवंक नासतले, तेच तुमकां हांव सांगूंक सोदता। जशे कोण CM, कोण एक्स CM, तेंच्या वाडदिवसाक तरेतरेचे लोक येता, MLA सुद्धा येता आनी लोकल गरीब लोक सुद्धा येता वाडदिवसाक। ते प्रेझेन्स दाखयता आपले। तशेंच जेन्ना देवीचो वाडदिवस आसता तेन्ना 33 कोटी सुद्धा देव हांगा हजर आसता। ते कित्याक हजर आसता? तेजे कारण आसा। ते हजर आसता तेजे कारण म्हणजे कितें, जे जो लोक हांगा पांया पडोंक येता, जे आपलो प्रसाद घेवंक येता देवीचो, तेंच्या मायंडान आनी कांयच नासता, फक्त देवीची भक्ती आसता। त्या खातीर तोच चान्स आसता देवाक की तेंच्या भितून सरपाचो। तेंच्या त्याच टायमार ते तेंच्या भितून सरता आनी आपले प्रेझेन्स दाखयता वाडदिवसाक। तशेंच देव कितून आसूं शकता, हेज्या रुपान सुद्धा आसूं शकता, ह्या ल्हान भुरग्याच्या सुद्धा रुपान आसूं शकता, हेज्या सुद्धा रुपान आसूं शकता, हेज्या सुद्धा रुपान आसूं शकता। आमी कंपेर करूंक शकना ती कोणाच्या रुपान आसा, कित्याक हांगा बसलेले लोक आसा तेंचे सगळी मन भ्रम जाल्ले आसता। ते फक्त एकाच कॉन्सन्ट्रेशनान आसता की देवाच्या भक्तीन आसता, म्हणून देव तेंच्या भितून वयता आनी आपलो प्रेझेन्स दाखयता आनी टोटल सगळे आपले मन फिलफील करून देवाक खूश करून ते हांगासून वयतात।